नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयतारा नवी दिल्लींत आदी महोत्सव 2025चे उक्तावण केलें. देशांतल्या आदिवासी लोकांची परंपरा आनी जिणे पद्दत राष्ट्राची संस्कृताय समृद्ध करता अशें ह्या वेळार संबोधीत करतना राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगलें. अंदूच्या अर्थसंकल्पांत आदिवासी कल्याणा खातीर बजेट 3 पटींनी वाडलां अशें तिणें म्हळें. आदिवासी समाज वयर सरत जाल्यारूच देश विकसीत जातलो अशें तिणें सांगलें. भारतांतल्या आदिवासी समाजाची जिवंत संस्कृताय दायज आनी अर्थीक तांक मनोवपाचो आनी लोकांक दाखोवपाचो आदी महोत्सवाचो हेत आशिल्ल्याचें तांणी म्हळें. ह्या महोत्सवांत 600 वयर आदिवासी कारागीर, 500 कलाकार आनी 25 आदिवासी खाणा जेवणांची दालनां मांडल्यात. हातूंत 30 परस चड राज्य आनी केंद्र शासीत प्रदेशांच्या वेगवेगळ्या परंपरांचें दर्शन घडटलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपमांत आयोजीत केल्ल्या भारत टॅक्स कार्यावळींत वांटो घेतलो. भारत टॅक्स हें कापड उद्देगाचें जागतीक प्रदर्शन फाल्यां मेरेन सुरू आसतलें. कच्चो म्हाल ते तयार उत्पादनां मेरेन कापड साखळेंतल्या सगळ्या उत्पादनांचें हातूंत प्रदर्शन जाता. प्रदर्शना वांगडाच वेगवेगळे परिसंवाद आनी प्रशिक्षणाच्यो कार्यावळी हातूंत सुरू आसात. पुराय संवसार परिवर्तनाच्या काळांतल्यान वता आनी भारतीय सागर संमेलन अशा ह्या काळांत जाता अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी आयज ओमानांतल्या मस्कतांत जाल्ल्या 8व्या भारतीय सागर संमेलनांत सांगलें. जागतीक वेवस्थेंत जावपी बदल फकत नव्या विचारांनी आनी सिद्धांतांतल्यान न्हय तर उदयाक येवपी परिस्थितींतल्यान लेगीत समजूंक मेळटा अशें तांणी सांगलें. भारतीय सागर वाठार लेगीत ह्या नेमा परस वेगळो ना अशें डॉ. जयशंकर हांणी म्हळें. भारतीय सागर संमेलन जायत्या भागधारकांक एकठांय हाडटा अशें डॉ. जयशंकर हांणी म्हळें. भारत अस्तंत आशिया युरोप अर्थीक कॉरिडॉरा खातीर सामुहीकतेचे भावने विशीं तांणी चर्चा केली. चीन पाकिस्तान अर्थीक कॉरिडॉर प्रकल्पा विशीं उलयतना तांणी सांगलें जोडणी सारकिल्ले प्रकल्प सल्लो आनी पारदर्शकताये विशीं सुरू जावपाक जाय. भारत व्हिएतनाम आनी मॉरिशसा सयत हेर देशांच्या नौदळ आनी दर्यादेग तटरक्षकांक लेगीत प्रशिक्षण दिता अशें विदेश वेव्हार मंत्र्यांनी सांगलें. राष्ट्रपती भवनाच्या वाठारांत आयज नव्या स्वरुपांत चेंज ऑफ गार्डाचो उक्तावण सुवाळो जालो. ह्या वेळार राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हाजीर आशिल्ली. हो सुवाळो सामान्य लोकांक खातीर शेनवारा 22 फेब्रुवारी सावन उक्तो जातलो. हातूंत संगीत आनी हेर कार्यावळींचो आस्पाव आसा. ह्या सुवाळ्या वेळार राष्ट्रपतीचे अंगरक्षक आनी ब्रास बँडा वतीन सैन्य ड्रिलाचें प्रदर्शन जातलें. हे कार्यावळींत वांटेकार जावपा खातीर visit.rashtrapatiBhavan.gov.in ह्या वेबसायटी वरवीं पास ऑनलायन घेवपाची सोय आसा. काल रातीं नवी दिल्ली रेल्वे स्टेशनाचेर जाल्ल्या चिड्डामुड्डेची चवकशी करपा खातीर स्थापन केल्ले समितींत रेल्वेचे प्रधान मुखेल वेपारी वेवस्थापक नरसिंह देव आनी प्रधान मुखेल सुरक्षा आयुक्त पंकज गंगवार हांचो आस्पाव आसा. समितीन चवकशेक सुरवात केल्या आनी नवी दिल्ली रेल्वे स्टेशनावेली पुराय व्हिडिओ फुटेज चवकशे खातीर मागयल्या. दिल्ली पुलिशेनूय हे घडणुकेची चवकशी सुरू केल्या. मजगतीं काल रातीं नवी दिल्ली रेल्वे स्टेशनाचेर जाल्ल्या चिड्डामुड्डेंत मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो एजन्सीच्या अहवाला प्रमाण 18 मेरेन पावला. हातूंत 11 बायलां आनी 5 भुरग्यांचो आस्पाव आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी चिड्डामुड्डेंत मरण आयिल्ल्या प्रती दुख्ख परगटायलां आनी जखमी जाल्ल्यांक बेगोबेन बरें जावचें म्हणून प्रार्थना केल्या. उणे आनी मध्यम उत्पादना गटांचेर लक्ष केंद्रीत केल्ल्यान अर्थवेवस्था नेटान वाडपाक मजत जाल्या अशें म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग आनी शेतकारांक चालना दिवप तशेंच उणे आनी मध्यम उत्पादन गटांचेर लक्ष केंद्रीत केल्ल्यान सगळ्या क्षेत्रांच्या सर्वांगीण उदरगतीत मदत जाल्या अशें प्रमाणात कपात केल्ल्यान मध्यम वर्गाक फायदो जाला. युपीएच्या काळांत गुंतवणूक रक्कम फकत 2 पूज्य लाख
कोटी रुपया आशिल्ली पूण आतां ती वाडोवन 15 लाख कोटी रुपया जाला अशें मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें. आनी इतल्यान राष्ट्रीय खबरापत्र हांगाच सोंपता. आकाशवाणी पणजी खबरां विभागाचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 तो मेरेन नमस्कार.